आज वर्स पद्धतीप्रमाणे सगळी भजनी सप्ताची कमिटी आज हांगा नाल्ल दवरपा आयल्या आनी सदांच आमी ह्या वर्सा हांगा येवन नाल्ल दवरून मागीर खऱ्या अर्थान भजनी सप्ताची सुरवात करता। यंदा सगळ्या मुरगांवांतले लोक आमी येवन हांगा दामबाबाच्या चरणी येवन म्हणजे जामावले आमी नाल्ल अर्पण केला आनी येता त्या 18 आनी 19 जेन्ना सप्ता जातलो आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा सप्ता केन्ना येता आनी केन्ना आमी देवाचें दर्शन थंय घेता हाजी उत्सुकता ही सगळी आमकां वर्सभर लागून उरता। तातूंत भितर फेरी येता, खाजेकार येता, बाकीचे सगळे येता आनी एक बरें वातावरण फुडले 7 दीस म्हणजे 18 तारीख ते 7 दीस आमी वास्को भितर पळयता। आनी आयचो हो नाल्ल दवरपाचें कारण म्हणजे आमी राखण ही सप्ताह बरो जावचो म्हणून निर्विघ्नपणे पार पडचो म्हणून आनी फुडले वर्सभर आमच्या सगळ्या मुरगांवकारांक बरें आयुश्य आनी आरोग्य लाभचें हाच्या खातीर वर्सान वर्स मुरगांवची ही कमिटी हांगा येवन नाल्ल दवरतात। ताच्या खातीर आमकांय खूब बरें दिसता की सगळ्यांचे चिंतून म्हणजे पुराय वास्कोचे चिंतून ते आज खंय तरी फुडें सरिल्ले आसा आनी वास्कोचो सप्ताह म्हणजे एका धर्माचो सप्ताह न्ही, हो सगळ्या धर्माचे लोक सप्ताक मानतात आनी आमी पळयतात की लायनीन पसून विविध प्रकारचे लोक म्हणजे मुसलमान पसून क्रिस्तांव पसून लायनीक रावन दामबाबाक आपली म्हणजे नमस्कार घालतात, तांचे कडेन आशिर्वाद मागता। अशी आराध्य दैवत आमचे दामबाबाचे वास्को जे स्थळ आसा आनी हांगा जे मूळ स्थळ आसा थंय आमी आज मुद्दम हांगा आयल्या आनी ह्याय वर्सा म्हाका पूर्ण विश्वास आसा भरत कोलगांवकाराच्या अध्यक्षते खाली एक बरो प्रोग्राम हे फुडले 7 दीस हो वास्को भितर आमकां पळोवपाक मेळटलो। वास्कोकारांक बरी मेजवानी म्हणजे बरे बरे गायक जे आमी फक्त टीव्हीर पळयता ते ह्याय फावटी आमी पळयतले आनी त्या खातीर आमचो सदांच वास्कोकार मुरगांवकार दामबाबाचे खंयचेय कार्य असलें जाल्यार ताका पूर्ण पाठिंबो आमी ऑटोमॅटिकली कोणाक सांगपाची गरज पडना, आमी दीत आसता। आनी ह्याय वर्सा जे स्वप्न घेवन आज आमचो भरत कोलगांवकार अध्यक्ष जाला ताजी कितें स्वप्नां आसतली ती बरे वास्कोकारा खातीर बरी मेजवानी दिवपा खातीर बरे गायक हें करपा खातीर बरो सोंपता खातीर त्या वावर करता तांचे खातीर तांचे अभिनंदन। वार्षिक पद्धती प्रमाणे आमची प्रथा आसा की दामोदर भजनी सप्ताह सुरू जावचे पयलीं आमी दामबाबा हांगा येवन नाल्ल दवरून सांगणें करता की सगळें वेवस्थीत जावचें म्हणून आनी पारंपारीक आमची जे वर्साचे आहा ते प्रमाणे सगळे आयले आनी बरोबर सगळे आमचे मेंबरूय आयले आज बऱ्या व्हडले संख्येन आनी मेन म्हणजे आमचो वास्कोचो आमदारूय आयला आमचे बरोबर। सो तशें करून आमी सगळे नॉर्मली अशेंच येता आनी देवाक सांगणें करून घेतात, सगळे जावन दर्शन घेतात आनी नाल्ल आनी देवाचो प्रसाद घेवन मागीर आमी फुडल्या कार्याक सुरू करता। आमचो वास्को सप्ताक सगळ्यांक खबर आहा मोठो उत्सव सप्ताक म्हटल्यार जाल्यार हाचो इतिहास आसा की हांगासर 127 वर्सां पयलीं आमचे वास्कोचे प्रतिश्ठीत नागरीक येयलेले कित्याक तर महामारी जाल्लेले म्हणून आनी तेच्या नंतर हे मूळ जांबावले हांगसून श्रीफळ व्हरून थंय पुजा करून ते महामारी गेली आनी सगळ्यांक आमच्या देव दामोदराचेर विश्वास बसलो। परेश भाई जोशी तशें आतां आमचे कार्यकारिणी सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत भाई जोशी, वास्कोचे आमदार दाजीबाब साळकर, समितीचे अध्यक्ष भरत कोलगांवकर, प्रशांत लोटलीकर उपाध्यक्ष आनी सुरेश
नाईक सेक्रेटरी आनी आमचो प्रकाश गांवचे सगळे नवीन चेहरे आहा पण सगळे एक्सपिरियन्स चेहरे आहा. जाल्यार आमचे अशें आहा की आमी कसले कार्य वास्कोकार कार्य सुरवात करता जाल्यार आमी पयलीं कोणी नोकरी मेळो ताका नोकरी मेळच्या पयलीं मेळ्ळ्या नंतर इलेक्शनाक बसच्या नंतर जावं लग्न कसले शुभ कार्य आसूं गाडी घोडो घेवं कितेंय घेवं जाल्यार आमी आमच्या दामोदराचेर इतको विश्वास आमकां आमी श्रीफळ अर्पण करता थंय पयलीं देवाक आमी श्रीफळ दवरता आनी तेच्या नंतर आमी शुभ कार्याक सुरवात करता. त्याच प्रमाणे हो सप्ताक मोठो उत्सव गोंयाचो व्हडलो उत्सव जाल्यार आमी श्रीफळ तशें बाईन सांगल्या प्रमाणे श्रीफळ दवरून पावती दवरली आनी वर्गणी करपाक सुरू केली. जाल्यार हांगासरूय आमी हांगासर राखण घेवपाक की सप्ताक बरो सुरळीतपणे जावचो सप्ताक बरें यशस्वी जावचो म्हणून आमी हांगा देव दामोदरा कडेन येता. सगळे आमी भावीक भक्तगण सगळे येता हांगासर आनी दामोदराचो देव दामोदराचो हे मूळ आशिर्वाद घेवन वयता. जाल्यार आयसून तेंच्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे खरी सुरवात सप्तकाची आमी आतां वर्गणी गोळा करूंक लागतले. कार्यक्रम कशे करपाचे तेजेर चर्चा जातली. मिटिंगेक सुरवात जाला. वास्कोचे आमदार दाजी साळकर कृष्णा साळकर नांव ताका आमी प्रेमान दाजी म्हणटा ताजो पाठिंबा सदीत आसता आनी ताणें बरें वास्कोन बरें कार्य चालू केलां. वास्कोची उदरगत विकास जाता सगळ्यांनी पळयला जाल्यार भरत आमचो कोलगांवकर ह्या फावटीचो अध्यक्ष आहा. ताका बऱ्यापैकी ताणें समाज कार्य केल्लेलें आहा आनी ताका बरो अनुभव आहा. सगळ्यां कडेन उलोवन मेळोन मिसळोन ताणें सांगलां आपल्या भितून नेटान करतलो सप्ताक म्हणून. जाल्यार ह्या वर्साचो सप्तक नेटान जातलो. जाल्यार हांव सगळ्यांक विनंती करता की आमचे गोंयचे लोकांक आमी हिंदू समाज अन्नप्रसाद करता नानाबाब अध्यक्ष आमचे त्याच्या अध्यक्षते खाली. जाल्यार सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांक सांगता की 1:12 12:30 आमची आरती जाता नंतर 1:30 उपरांत महाप्रसाद अन्नप्रसाद आसतलो त्याचो लाभ घेवचो आनी सगळ्यांक देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या देव दामोदराची तुमचेर कृपा दृश्टी आसतली आनी तुमच्या सगळ्यांच्यो मनोकामना पूर्ण जावच्यो. वास्कोचे सगळे भावीक आज दामोदराक म्हणजे जमावले येवन आमी वर्ष पद्दती प्रमाणे श्रीफळ अर्पण केलें आनी आयच्यान आमचो खरो म्हटल्यार सप्ताक सुरू असो दिसता. आज म्हाजे इतले मेंबर्स हांगा सगळे जमलेले आसा आनी सगळे हांगा वास्कोच्यान स्पेशली येवन देवाचें दर्शन घेतलें आनी आयज आमी श्रीफळ दवरून आयज प्रसाद घेतलो म्हणजे आमकां सप्ताक करपाक फुडें बरे भशेन जावपा खातीर आनी तो बरे भशेन जातलो. तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे ह्या वर्सा म्हाज्यानी खरोच बरो कार्यक्रम करपाचो आसा. बरे गायक हाडपाचे आसा. कार्यक्रमूय जसो सुटसुटीत जाता पळय सुंदर असो करपाचो आसा आनी तो हांव करतलो ह्या वर्सा. कारण आमचो मेन कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत भाई आसा म्हाज्या बरोबर आसा. तांकां हांव सांगतलो सगळे बरे कार्यक्रम कितें कितें आहा ते म्हाज्या मनान आसा. हे फावट खऱ्यांनी दाजीन सांगला त्या प्रमाणे बरो एक नेटान प्रोग्राम आमी सगळे जाण करुया. सगळ्यांक हांव विनंती करता की सगळे म्हाज्या बरोबर राव. तुमकां जाय तशे कार्यक्रम हांव करून दितलो. तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव विनंती करता 18 आनी 19 तारखेक सगळ्यांनी देव दामोदराचें दर्शन घेवचें आनी सगळ्यांनी येवन बरे शिस्तीन सगळ्यांक जाय तशें हांव तांकां दर्शन दितलो आनी हांव तुमकां